त्या टायमार जे एक्सिडंट जाल्ले आसता पळय ते खंय तरी चडशे अमीर बाप की बिगडी औलाद आसा पळय तांच्या कारणा खातीर जाता. तांकां दिसता की हो रस्तो आसा पळय न्ही तो तेंच्या बापायचो रस्तो. जे अमीर बाप जे आसता पळय न्ही ते तांकां कॉम्प्रोमायज करपाक वयता तांकां विकते घेवपाक वयता ते प्रामाणीकपणे सादे लोक जे फुडल्याच्यान येतात तांकां ठोकतात, तेंचे कडेन वयल्यान झगडी करतात, तेंचे कडल्यान ते नाका जाल्ले फालतुगिरी करतात. आल्कोहॉलाचे नशेन आसता किंवा आनी कसले दुसरे नशेन आसता ते आनी ते येता आनी असले लोकांचेर म्हळ्यार रातचे आमचे गरीब मिडल क्लास लोकांनी रस्त्यार भोंवप ना. तुजे कडेन होम डिपार्टमेंट आसा, आयज कायदे स्ट्रिक्ट करा असल्या लोकां खातीर. म्हळ्यार लोकांची किंमतूच ना, मिडल क्लास लोकांची किंमतूच ना, गरीब लोकांची किंमतूच ना. भायर पडटा हे एक्सिडंटा खातीर किंवा डॅमेज जाता ते आमचे मिडल आनी गरीब लोकांकूच. कारण आमचे कडेन सगळ्यां कडेन अफोर्ड जायना त्यो बोमाड्यांच्यो गाडयो घेवन भोंवपाक. आपूण वयता सेफ्टीन आनी दुसऱ्यांक बाबड्यांक सादे प्रामाणीक लोक येता तांकां तुमी पियेता, तुमी आल्कोहॉलाचेर किंवा आनी कसले नशेचेर येता आनी लोकांक ठोकून वयता. आयज हालींच्या तेंपान आमी जेन्ना गोंयांत पळयता त्या टायमार जे एक्सिडंट जाल्ले आसता पळय ते खंय तरी चडशे अमीर बाप की बिगडी औलाद आसा पळय तांच्या कारणा खातीर जाता. आयज ते कितें जाल्ले आसा तांकां दिसता की हो रस्तो आसा पळय न्ही तो तेंच्या बापायचो रस्तो. कारण तेंचे कडेन ज्यो गाडयो आसता पळय न्ही त्यो हायटेक गाडयो आसता, तेंच्यो गाडयांनी फूल सेफ्टी आसता, चारूय वटेन तेंचे फूल ते बोमाडे फुलतात आनी ते कारणा खातीर ते कितलेय जर स्पिडीर वचप आनी कोणाचेर ठोकल्यार आनी कितेंय केल्यार न्ही तांकां स्वता कांय जावपाचें ना. म्हणल्यार आपले सेफ्टी खातीर दुसऱ्यांक रस्त्यार हे करा, घाला रस्त्यार. कारण सपोज जर आयज जर पळयत तुमी जाल्यार एक बारीक मनीस जो आसता तो आपले फॅमिली घेवन खंय तरी शॉपिंगेक वयता किंवा थंयच्यान येता आसतना तो आपले फॅमिली घेवन बाबडो प्रामाणीकपणे सवकास हेल्मेट बिल्मेट सगळे घालून येतात. आनी हे असले जे अमीर बाप की बिगडी औलाद जे आसा पळय न्ही ते येता आनी तेंचे ठोकतात. आनी एक ते बारीक जी फॅमिली जी आसता मिडल क्लास फॅमिली तेंचे कडेन ते बोमाड्यांच्यो गाडयो घेवपाक आमचे कडेन पयशे आसना ना, आमचे कडेन हायटेक गाडयो असल्यो घेवपाक जायना जितून मारले सुद्दां तांकां कांय जावचें ना. ते आयज अशें जाल्लें आसा कोण आयज आपले पोटा खातीर कामाक वयता, कामांच्यान जेन्ना घरा वयता त्या टायमार एक ह्यो सुपर पावरफूल गाडयो आसता पळय त्यो घेवन येता कोण आनी अमीर बाप की बिगडी औलाद आसा पळय ते ठोकून वयता तांकां. आनी तो फॅमिली खातीर तो जे हे आसता पळय जोडणारो जो मनीस आसता पळय तो ना जाता. मागीर कितें जाता खंय तरी प्रेशरायज करतात आनी हेंचे जे अमीर बाप जे आसता पळय न्ही ते तांकां कॉम्प्रोमायज करपाक वयता तांकां विकते घेवपाक वयता ते. आनी सपोज जर विकते घेयना जाल्यार तांकां फुडें वचून ते त्रास करीत आसता. आयज हें कारण कितें ह्यो जे एक्सिडंट जाता पळय ते मुद्दम जावन जे एक्सिडंट जाता पळय जे आपले स्पिडी खातीर ओवर स्पीड बीन करून हायटेक गाडयो बीन घेवन हायफाय गाडयो घेवन तुमी तो ठोकता पळय लोकांक ते जावपाचें कारण कितें? कायद्याचो कांयच भंयच ना. आयज अशें जाल्लें आसा की अशा मनशांचेर ते मारतात, ते प्रामाणीक बाबडे सादे लोक जे फुडल्याच्यान येतात तांकां ते ठोकतात, तेंचे कडेन वयल्यान झगडीय करतात आनी तेंचे कडल्यान ते नाका जाल्ले फालतुगिरी करतात. आनी लास्टाक फायनली तेंचे बापायक बिपांक फोन करून हे पयशांचे बळार हे सगल्यो गजाली चेपूंक वयतात. खूब वायट दिसता की आयज गोंयांत जो कायदो आसा तो असल्यांक प्रमोट करता काय कितें हो क्वेश्चन मार्क आसा. कारण आमी पळयल्लें आसा की असले जे भुरगे आसा ते रोखडेच एरेस्ट जाता आनी एक तर ते एवरी टायम जेन्ना ते असली गजाली करता पळय न्ही जेन्ना आपल्या बापायचो रस्तो समजता पळय तेन्ना ते एक तर नशेन आसता, आल्कोहॉलाचे नशेन आसता किंवा आनी कसले दुसरे नशेन आसता ते आनी ते येता आनी असले लोकांचेर म्हळ्यार रातचे आमचे गरीब मिडल क्लास लोकांनी रस्त्यार भोंवप ना. आयज आमकां सीएमान सांगपाची गरज आसा. कारण सीएम आमचो सदीच म्हणटा की आपूण शेवटचे शेवट घडणावळेर पावपी हो सरकार आनी हो सीएम आमचो म्हणटा तूं तुजे कडेन होम डिपार्टमेंट आसा. आयज कायदे स्ट्रिक्ट करा असल्या लोकां खातीर. कारण गोंया भायर किंवा इंडिये भायर जेन्ना आमी हे पळयता असले एक्सिडंट किंवा मुद्दम जावन एक्सिडंट करता पळय त्या लोकांक स्ट्रिक्ट हे आसता पनिशमेंट आसता. पण आयज गोंयांत हे पनिशमेंट कित्याक जायना? इच एंड एवरी टायम आमी रातचे पळयत जाल्यार रातचे टायम ते अंधाधुंदी करून ते गाडयो चलयता. फुडल्यानच्यान बाबडे सादे आपले प्रामाणीकपणे लोक येता पळय तांकां ते नाका करून उडयता आनी तांकां ते अक्षरशः थोडे आयज अश्यो केसी जाल्ल्यो आसा गोंयांत ते मेले आसता लोक. म्हळ्यार लोकांची किंमतूच ना, मिडल क्लास लोकांची किंमतूच ना, गरीब लोकांची किंमतूच ना. चल्ला कितें गोंयांत? आयज कायद्याचो सपोज जर भंय ना जाल्यार म्हाका दिसता आमी गोंयच्या लोकांनी आयज कायदो आपल्या हातांत घेवपाची गरज आसा कशी दिसता आतां. सॉरी टू से दीस की आयज अशें दिसून येता की आयज कोणी जर अमीर बाप की औलाद जे नशेन आसता आनी ते अशें ठोकून म्हणजे सादे प्रामाणीक लोकांक जेन्ना आपले हे संवसारांच्यान पयस करता पळय त्या टायमार आयज कायद्याचे सपोज जर तांकां सपोज भंय ना आनी सपोज जर तेंचेर स्ट्रिक्ट पनिशमेंट जायना तेंचेर जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या लोकांनी आमचे एक हे जे कायदो आसा तो आपल्या हातांत घेवचो पडटलो. नाजाल्यार अशेंच आयज रातच्या टायमार म्हाका दिसता सादे लोकांक भोंवपाकूच भंय दिसतले.
आज एक सादो फॅमिलीक घेवन मार्केटान वयता, एक भुरगे कितें मागता म्हणून तांकां भुरग्यांकूय घेवन वयता ते. सांजच्या टायमार आमचे गोंयचे लोक अशे बिचांचेर वचपी लोक ते बेश्टे आमचो एक वाऱ्यान आपली तकली शांत करची म्हणून जेन्ना खंय बिचांचेर वयता जाल्यार असले लोक येता आनी ठोकून वयता तांचे. मिस्टेक इतलीच की ते अमीर बाप की औलादी म्हळ्यार तेंच्यांनी आपल्याक जाय तें करप, मशीन तेंच्यांनी कितेंय करून कितेंय केल्यार जाता. सो हांव मागता सरकारा कडेन की बेगीनचे बेगीन न्ही एक तर स्ट्रीक्ट कायदो करचो, स्ट्रीक्ट कायदो करा प्लीज. कारण आयज जे लोक जे भायर पडटा हे एक्सिडंटा खातीर किंवा डॅमेज जाता ते आमचे मिडल आनी गरीब लोकांकूच. कारण आमचे कडेन सगळ्यां कडेन अफोर्ड जायना त्यो बोमाड्यांच्यो गाडयो घेवन भोंवपाक. खूब वायट दिसता. म्हाका उलोवपाचें नासलेलें पूण आयज खरें सांगपाचें म्हणल्यार न्ही आयज जाता तें पळोवन न्ही ओगी रावूंक कशें दिसना. आपूण वयता सेफ्टीन आनी दुसऱ्यांक बाबड्यांक सादे प्रामाणीक लोक येता तांकां तुमी पियेता, तुमी आल्कोहॉलाचेर किंवा आनी कसले नशेचेर येता आनी लोकांक ठोकून वयता. सो हांव मागता सीएमा कडेन आनी हे सरकारा कडेन मागता हांव प्लीज कायदो स्ट्रीक्ट करा. अशें जे कोण आल्कोहॉल किंवा आपले मस्तीन जे दुसऱ्या कोणाचेर अशे बळी घेता पळय न्ही ते एक्सिडंट न्ही, इट इज अ मर्डर. आपले घाण मस्ती खातीर हेंच्यांनी केल्लो मर्डर हो. सो हेजेर स्ट्रीक्ट पनिशमेंट जावपाकूच जाय. ना जाल्यार आमी तरी लोकांक अपील करतले की कायदो जो आसा सपोज जर ते कायद्याक भियेना जाल्यार कायदो आमी गोंयकार हातीन घेतले. देव बरें करूं.